नमस्कार तुमका। आज आम्ही असा कुंभारजोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि आमच्या वांगडा असा कॅन्डिडेट समील वळवयकर टीएमसीचे कॅन्डिडेट आणि आज आमचो जी कार्यावळ असा डेट विथ कॅन्डिडेट ती आम्ही दिवार आयलंडार पावलेले असा। सर वेलकम तुमका शोन। सर तुमका रिस्पॉन्स कसो असा? एकदम बरो रिस्पॉन्स असा। हांव ज्या वेळार घराघरांनी डोर टू डोर म्हणजे ऑलमोस्ट 50% मोर दॅन 50% कंप्लीट जाल्लेलें आसा। आनी हांव तुमकां दवी सांगलेलें आसा की जो म्हजो कनेक्शन आहा, कनेक्टिविटी आहा, लोकां कडेन एक बरो संबंद आहा। गेली 20-22 वर्सां ह्या मतदारसंघात काम करता आसतना बरो एक ओवरवेलमींग रिस्पॉन्स म्हाका लोकां कडल्यान मेळटा। एक बरो कॅन्डिडेट म्हणून एक रिस्पॉन्स बरो मेळटा, एक बरो शिकलेलो कॅन्डिडेट म्हणून एक रिस्पॉन्स बरो मेळटा। आनी खुबशे लोक उलयता आसतना ह्या गोश्टींचेरूय उलयता की विधानसभेन वयतना एक बरो शिकलेलो मनीस वचपाक जायो, एक बरो क्लीन इमेजीचो मनीस वचपाक जायो। आनी आमच्या मतदारसंघात बाकीचे तुमी इतर कॅन्डिडेट तर पळयत जाल्यार लोकां मदीं ती एक चर्चा चालू आसा की एक टीएमसीचो कॅन्डिडेट समील वळवयकर बाब एक बरो शिक्षीत कॅन्डिडेट, एक बरो क्लीन इमेजीचो कॅन्डिडेट, ही लोकां मदीं चर्चा चालू आसा। आनी हांव तांकां वैयक्तीक इतकी वर्सां जालीं वळखता, ते म्हाका वैयक्तीक इतकी वर्सां वळखता। आनी त्या खातीर जो रिस्पॉन्स म्हाका मेळटा इतको बरो एक ओवरवेलमींग रिस्पॉन्स म्हाका मतदारसंघांच्यान प्रत्येक घरा कानो कोपऱ्यांच्यान मेळटा। सर न्यू पार्टी असा टीएमसी आणि त्या तुमकां लोकांक सिंबल सांगचे पडटा। सो लोक पळयतना कितें व्यक्ती पळयता काय सिंबल पळयता? आता सोदीत लोकांचे आज जे पॉलिटिक्स आमकां पळोवंक मेळटा, पॉलिटिकल फिल्ड तितून आज आमी पळयता की भारतीय जनता पक्षाचो हांगा आमदार आसा, मागीर इतर सगळे झेडपी आसा जावं सेंट्रल मिनिस्टर आहा, पूण पक्ष हो म्हत्वाचो ना अशें लोकांक दिसता। कारण पक्ष हो काम करिना, निमाणी फायनली व्यक्तीन काम करप आसता, जो कॅन्डिडेट आसता, जो उमेदवार आसता तेणी काम करप आसता आनी तेजी तळमळ ही म्हत्वाची आसता। त्या खातीर पक्ष जरी नवो जालो पूण म्हाका दिसता राजकीय इतिहासान म्हाका दिसता 3 म्हयन्या भितर खंयचोच पक्षान जें अशा पद्दतीचें कार्य आज पर्यंत केलें ना की पक्षाचें सिंबल घराघरांनी पावल्लें आसा। जरी पक्ष आमचो नवो आसलो तरी पक्षाचें सिंबल हें घरांनी पावप म्हत्वाचें आसलें आनी तें प्रत्येक घरांनी लोकांच्या मना पर्यंत हें सिंबल पावल्लें आसा, तें म्हत्वाचें आसा। सो पक्षाचें सिंबल आनी म्हाजें व्यक्तिमत, हांव एक व्यक्ती म्हणून ह्या मतदारसंघान लोकां बरोबर जो इतकीं वर्सां जालीं काम करता आसतना एक लोकां बरोबर एक बरें म्हणजे नातें निर्माण जालां, तें दोनूय कॉम्बिनेशन म्हाका एकदम फायद्याक पडलें। आज आमी आमच्या सुंदर अशा दिवाडे ह्या गांवांत आसा। दिवाडे आमची 2 पंचायती, सामातास आनी गोलती नावेली। आनी जशें आमचे डोर टू डोर कार्य सुरू आसा, गेली जवळ जवळ 15-20 दीस जाली आमच्या मतदारसंघान भोंवतना। आनी हो मतदारसंघ तसो म्हाका नवो न्ही, कारण ह्या मतदारसंघान गेली 20-22 वर्सां जालीं हांव वैयक्तीक भोंवता, लोकां कडेन कनेक्ट आसा। आनी प्रत्येक मतदारसंघातले प्रत्येक पंचायतीचे इश्यू म्हाका खबर आसा। आमी हांगा दिवाडे आमचो गांव म्हणटकूच ह्या गांवांत काही इश्यू जे मेजर आसा तो म्हणजे हेल्थ फेसिलिटीज। कारण आमी हांगा पळयता की हें बेट आसल्या कारणान लोकांक खुबशे त्रास जाता, कारण हांगा हेल्थ फेसिलिटीज कांयच ना। सो हांगा अपग्रेडेशन ऑफ हेल्थ फेसिलिटीज एक खंय तरी मिनी हेल्थ सेंटर हें लोकांक गरजेचें आसा, कारण हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। तेजे नंतर हांगा त्या खातीर हांवें म्हजे परीन हांगा एक एम्बुलन्स दिल्ली आसा ह्या गांवच्या लोकां खातीर, जी एक सेवा दिवपाक चालू आसा गेले कित्येक म्हयने। हांगा 108 आसा, पूण खंय तरी एक एकदां ऑप्शन म्हणून आमकां दुसरें जाय म्हणून हांवें म्हजे परीन एक एम्बुलन्स ह्या गांवाक दिल्ली आसा। आनी दुसरी गोश्ट हांगा रेस्टोरेशन ऑफ खाजन लँड्स, हांगा आमी तुमी तर पळयता आमच्या मतदारसंघातले 7 पंचायती मदीं ह्यो 2 पंचायती अशें आसा की हांगा खुबशे लोक आपले शेतां रोयता। आमी भोंवतना सुद्दां तुमकां पळोवपाक मेळटा की हांगा शेतां बऱ्यापैकी पिकोवपाचो प्रयत्न आमचे दिवाडकार करता आनी तांकां खंय तरी मॅकनायज फार्मींग करपाक एक सपोर्ट करप हें म्हत्वाचें आसा। आनी तें म्हाजे परीन हांव 100% प्रयत्न करतलो तांकां फार्मींग करपाक, एक मॅकनायज फार्मींग करपाक सपोर्ट करपाक। ओके। सर तुमी पळयला की फाटल्या हांगाले आमदार जे इवन रुलिंगान आशिल्ले तेंच्यांनी हांगा तशी डेव्हलपमेंट कितें केला, कितें दिसता तुमकां? आतां खरें म्हणशें जाल्यार गेली 5 वर्सां ज्या वेळार हांगा आमदार लोकांनी निवडून दिलो, तो बीजेपीचो आमदार आसलो, बीजेपीचो मंत्री आसलो, बीजेपीचो सरकार आसलो, पूण इतकी आसून सुद्दां गेली 5 वर्सां आमची वाया गेली। आमकां हांगा एक तुमी तर मतदारसंघाचें संपूर्ण सर्वेक्षण करीत जाल्यार हांगा ह्या मतदारसंघान गेली 5 वर्सांक व्हडलेशें कांय काम जावना, ज्या वेळार एक्चुअली खरें गरज आसली। सरकारान आसल्या नंतर एक मोठी संदी मेळटा, मंत्री आसल्या
नंतर एक मोठी संधी मेळटा त्या आमदाराक काम करपाक, पूण त्या पद्दतीचें काम आमकां हांगा पळोवंकूच मेळना गेली 5 वर्सांक. ते मागीर डेव्हलपमेंटाचें काम आसूं, भुरग्यांचे अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू आसा, वेगळे वेगळे इश्यू आसा, सगळ्या इश्यूनी तो आमदार फाटीं उरलेलो आसा गेल्या 5 वर्सांक. सर हांगा मेन म्हणटा ती कनेक्टिविटी म्हणजे आयलंड आशिल्ल्या कारणान खुबशे फेरीबोट करची पडटा आनी लोकांक त्रास जाता ताचेर कितें तुमचें? आतां हांगासरले जे आमचे दिवाडकार आसा तांकां हे आमचे सोबीत सुंदर दिवाडे गांव हो असोच दवरपाची तेंच्यांनी एक खंय तरी तांकांय खबर आसा की गांव हो गांवपणी उरप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. आनी आमी आज पळयता की दिवाडे गांव आमचो गेली कित्येक वर्सां ज्या पद्दतीन आसा एक सुंदर सोबीत असो सगळ्यांनी दवरलेलो आसा. त्या खातीर जी कनेक्टिविटी जी हांगा फेरीचो खुबसो इश्यू आसा, आमी आमचे तरी प्रामाणीक प्रयत्न आसले की रो फेरीज सर्विसीस हांगा ह्या आयलंडाक दिवप. कारण सर्विसीस अपग्रेडेशन करप. आतां फेरीबोटी आमी पळयता की कित्येक वर्सां त्याच पद्दतीच्यो त्योच फेरीबोटी आसा. म्हणजे हांगा टॅक्नॉलॉजी इतकी फुडें पावल्ली आसा की आज रो फेरीज आमकां हांगा हाडल्यो जाल्यार खुबसो मोठो ट्रान्सपोर्टेशनाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो दिवाडकारांचो. सर आनीक एलिगेशन आनी म्हणजे वाय यू चूज द TMC आनी सेकंड एलिगेशन जाता की तुमी वोट डिवायड करूंक सोदता सेक्युलर रोड अशें एक एलिगेशन जाता. आतां तुमी पळयत जाल्यार की काँग्रेसीचे बाबतीन लोकांक एक विश्वास आसलो तो काँग्रेसीन तोडलो. आतां सेक्युलर वोट्स आनी बाकीचे वोट्स हेजे पेक्षा व्यक्ती कितको काम करूं शकता तो म्हत्वाचो. आतां तुमी तर हांगा पळयत जाल्यार काँग्रेसीन हांगा भाड्याचो कॅन्डिडेट हाडून दवरलेलो आसा. काँग्रेसचो कॅन्डिडेट ह्या मतदारसंघाचो न्हू, तो भायलो. आतां म्हाका तुमी सांगा आमच्या मतदारसंघात ज्या वेळार 26,400 वोटर आसा, ह्या 26,400 वोटरां मदीं काँग्रेसीक एकटोय कार्यकर्तो मेळना. एकटोय तांचो काँग्रेसचो कार्यकर्तो कॅपेबल ना ह्या इलेक्शन लडोवपाक, तांकां भायलो हाडचो पडलो म्हणून काँग्रेस हांगा सेक्युलर वोट डिवायड करपाक गेला आनी ताका प्लान केल्लो आसा BJPन. इट इज अ ओपन सिक्रेट की काँग्रेसचो कॅन्डिडेट हॅज बीन प्लांटेड बाय BJP. कारण काँग्रेसचे कॅन्डिडेट हांगा तांच्यांनी भायलो हाडून दवरलेलो आसा. आनी तुमी तेजे बाकीचे प्रोफायल पळया. बरे लोक आसतना अशे चरित्राचे जेंचेर केसी आसा, जे खुबश्या गुन्यांनी इनवॉल्व जाल्ले आसा, तशें काँग्रेसीक कित्याक कॅन्डिडेट जावं पडला हांगा? आमच्या मतदारसंघात कोणूच बरें ना, काँग्रेसीचे कार्यकर्ते कोणूच बरें ना. सो ही अफवा करता. तांकां खबर आसा की काँग्रेसीचेर लोकांचो विश्वास गेल्लो आसा. 17चे ते 2 पावल्ले आसा. आनी तांकां खबर आसा की काँग्रेसीक मत मारप म्हणजे खुबशे लोकांक खबर आसा की डायरेक्टली BJPक मत मारप. सो लोकांनी ठरयल्लें आसा की ऑप्शन म्हणून काँग्रेसीक TMC पक्षाक लोकांनी मत मारपाचें ठरयल्लें आसा. आनी ते अप्रचार करून लोकांक एक खंय तरी लोकां मदीं गैरसमज निर्माण करपाचो प्रयत्न करता. हांगा जी परिस्थिती आमकां पळोवंक मेळटा की हांगा खुबसो मोठो सहकार्य आमकां हांव लोकल आसल्या कारणान, लोकां मदीं कनेक्ट आसल्या कारणान म्हाका बरो प्रतिसाद मेळटा. आनी लोकांनी ठरयल्लें आसा की एक शिक्षीत उमेदवार, एक बरो उमेदवार, क्लीन इमेजीचो उमेदवार विधानसभेन धाडपाचें अशें लोकांनी ठरयल्लें आसा. आमच्या वांगडा आसा फ्रांसीस दी तुयेम, जे एक फेमस तियात्रीश आणि ते सध्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक तेंच्यांनी सध्या पार्टिसिपेट जाल्लेले आसा. सर तुमी समिलाक कित्याक सपोर्ट करता? समील आमच्या पार्टयेचो आनी एक बरो मनीस. मेन थिंग म्हणल्यार आमच्या पार्टयेचो म्हणून न्हू, बरो मनीस म्हणून ताचे बराबर हांव येयलो. तुमकां कितें अशें TMC भितर दिसलें की जेणे तुमकां की तुमी जॉयन जावपाचें? आतां सद्या पळयतलो जाल्यार वयर आतां गोवोरमेंट चेंज जातलो जाल्यार पयलीं सेंट्रलाक चेंज जावंक जाय. आनी सेंट्रलाक चेंज जावपाक एकूच ममता दिदीकूच कॅपेसिटी आहा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. तियेन करून दाखयलां. आतां तुमी जाणा आसतले वेस्ट बेंगालाक जेन्ना इलेक्शन जालां, फाटल्या दिसांनी तेन्ना अमित शाह आनी मोदी अक्षरशः म्हयनोभर तेंचो कॅम्पेनींग केलें, तरी आसा तेंचे कडेन सीट दिवपाक जावंक ना. आनी ती एकूच केपेबल आहा, ती ताका रिप्लेस करूंक शकता. ओके. आनीक सर बाकीचे जे पार्टी आहा तांच्या विशीं कितें म्हणटा तुमचें? आतां बाकीच्यो पार्ट्यो आतां पळोवंक अशें जाल्यार गेले फावटी 17 सीट येयल्ले. सो 17 सिटांतले तेंचे चोरून कोण येयले तुमकां खबर आसा. तेच मनशाक तेंच्यांनी आयज भितर केला. एक्चुली तेंच्यांनी काँग्रेसीन त्या मनशाक उमऱ्यार पासून उबो करपाचो न्हू, बट त्या मनशाक तेंच्यांनी भितर घेतला. आतां हांव नकळो तेंचें कितें डिलींग आहा तें. आनी हे फावटी उरले तेय येता तेय व्हरपाचे आसा व तांकां हांगा हाडून जोडपाचें आसा तें हांव नकळो. ओके. तुमी कितें मेसेज दिवंक सोदता आख्ख्या गोंयभर? सो लोकांना आतां मेन थिंग म्हणल्यार पार्टी पळोवपाचो. लोक कितें म्हणटा थोडे कडेन आतां तुमी वोट फोडपाक येयले आनी कितें आतां एक आमी सिटीन गेले जाल्यार एक 10-12 हॉटेलां आसता. सो हेजो मिनींग न्हू 10-12 हॉटेलान आमी जेवंक जाय म्हणून. तूं चूज करपाचें न्हू. सो लोकांन बरो मनीस कोण बरो मनीस पार्टी पळोवपाची न्हू. पार्टी पळोवन आमी वाट लायल्या. हे थोडे आमचे वोट बँक आहा म्हणटा, काँग्रेसीचे अमकी वोट बँक आहा, BJPची अमकी हेंच रॉंग करता आमी लोक. सो लोकांनी मनीस पळोवचो बाबा आपल्या ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचो कोण बरो सांबाळ करतलो आनी कोण बरो मनीस बरें कॅरेक्टर आहा ताका लोकांनी निवडून हाडूंक जाय. तेन्नाच आमचे विधानसभेन बरे मनीस पावतले, बरे कॅन्डिडेट पावतले आनी बरो सरकार घडटलो. नाजाल्यार आमी पार्ट्यो हे करूंक उपकारतले. कित्याक ही क्रिकेट मॅच न्हू जी BJP मदें आनी काँग्रेसी मदें खेळोंक जाय. दुसऱ्यांक येवंक जायना हें जावंक जायना. कित्याक सगळ्याक चॉयस आहा. आतां फिल्डान आतां वशितून जाल्यार सगळे कडेन चॉयस म्हणटा तो आसोकूच जावो. तेन्नाच तुका चूज करपाक बरें मेळटा.
तुमकां TMC हातून बरी दिसता? म्हाका आयज पासून बरें दिसलें. आयज पासून कित्याक तेंच्यांनी अजून फ्रेश पार्टी आसा आनी आमी तांकां चान्स दिवंक जायो. वायट कितें केलें जाल्यार मागीर उलोवया न्हू तेजेर. हांव ताका वखदां जालीं सुमार 20 वर्सां. तो आमच्या कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केल्यार 20 वर्सां जालीं. तो आदल्या आमचे मंत्री बरो आसलो, इतलीं वर्सां काम केलें. लोकांक कशें कितें हेल्प करपाचें ताका सगळी खबर आहा. जेन्ना आमकां हिंगा कोवीड जाल्लें तेन्ना आमकां सगळ्यांक ताणें हेल्प केलें. आमकां एम्बुलन्स दिले, जावं आमच्या चर्चींक हाडून वखदां दिलीं, लोकांच्या वखदां घरा पावयलीं. आमकां हें कोणेंच करूंक पावना. हे आमचो मंत्री पासून आसलो आमकां हेल्प करूना. इवन गोव्हर्मेंटान हेल्प करूना. पूण असल्या मनशान आमकां हेल्प केलें म्हणटा आमी वचून ताका हेल्प करचेंच पडलें न्हू. कित्याक आमकां गरज पडली तेन्ना तो पावलो. आतां ताका गरज आहा आमी पावले. कसो कितें रिस्पॉन्स आहा तुमकां? रिस्पॉन्स लोकांनी बरो दाखयला. आतां पळय आमी हिंगासर भायर सरलेले करपाक आमकां येवन आतां पळय जायते लोक जॉयंट जाताले फाटल्या दिसांनी. येवन आमकां पुलीस त्रास करूंक लागले. ना इतले मनीस आसतना आमकां धाडावंक लायले. BJP गेलो आवडा, दुसऱ्या लोकांक गेलो आवडा, आमकां कित्याक गेलो आवडना? आमी नवी पार्टी जावं, पण आमी ट्राय करता ताका हाडपाक, जावं आमकां हो चान्स दिवपाक जाय. लोकांनी कितें लोक भियेता कितें आमी चड जाणां गेल्यार आमकां ही तुमी डिस्कॉलिफाय करतले चड लोक आसत जाल्यार. ताका लागून आमी लोकांक चडांक आपोवंक ना. आमी जाता तितले उण्या लोकांक घेवन भोंवता. तर एक अशें एलिगेशन जाता की TMC हांगा वोट डिवायड करपाक गेला, सेक्युलर वोट्स बीन, कितें म्हणटा? ना डिवायड करप तुमी आतां सगळ्यांक खबर आसतली. लास्ट इयर काँग्रेस 17 सिटां येवन ते कोणें गव्हर्मेंट करूंक जावना. केलो BJP कोणा 13 सिटां आहली ती. ते आतां पळय कितें जालां, लोकांक सगळे जे तकलेन येयल्ले आहा हे येतले आनी उडी मारतले. आतां एग्जाम्पल आमच्या कॉन्स्टिट्युशन पळय, आमचो कुमार जो आहा सद्या एक कॅन्डिडेट आहा, तो रावता सांगे हाडून ताका हिंगा बसयला कुमारजो. आमचें कोणूच ना तर हिंगा बसोवपाक. काँग्रेसाचें इतलें हें जालां, आपणाक जाय ते घालता. चिदंबरम येवन सांगूंक लागलो आमकां ब्लॉकाचे घालतले हे ते घालतले म्हण. पूण पयलो त्यो हांवें ताका क्वेश्चन केल्लें, बाबा कोणाचेर केसी आहा जाल्यार तुमी ताका टिकेट दितले? ते इट्स अप टू द पीपल म्हणलो. सो इफ मिस्टर चिदंबरम कॅनॉट आन्सर मी दीस क्वेश्चन, कसो फायदो? हे व्हडले मिनिस्टर म्हणटा हेका आहा सेंट्रलाक आहा म्हणून हे आन्सर तरी आमकां दिवंक जायना. तुमकां जाय असले मनीस न्हू घालपाक, म्हज्यान आनी कांय म्हणूंक शकना. इट्स अप टू द पीपल टू डिसायड हू दे वॉन्ट. कोणा मदीं फायट जातली ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाली जाल्यार? जाली जाल्यार आमच्या मतें कुमारजुवाक जातली आमचो समीर आनी BJP. हय. काँग्रेसीची काय नाही. ना काँग्रेस थोडे पडटले. लोकांक आतां थोडे गमोन येयले कशें कितें आहा तो कॅन्डिडेट पळयता. आनी पीपल आर आस्किंग अस ऑल्सो आनी इव्हेंच्युअली विल बी शोन ऑन द पेपर्स वे हांव उलयना, ताणें कितें एफिडेवीट केलें ती गमतली लोकांक. तुमी समीलाक कित्याक सपोर्ट करता? एक ह्या फर्स्ट टायम म्हाका कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक बरो कॅन्डिडेट म्हणून आमी चूज काडला. तो खंयचो पार्टी TMC आसूं ती, पूण एक आमी आयज सपोर्ट लोक करता तेज्या तो एक शिकलेलो मनीस, वेल एड्युकेटेड, तेजो बॅकग्रावंड क्लीन, ही इज नॉट एनी क्रिमिनल एक्ट ना तेजेर. आनी असो एक कॅन्डिडेट आहा जो आमकां क्लीन सीट दिवंक शकता ही पार्टी. सो लोकांनी पार्टीक पोवन मारचें न्ही, सो कॅन्डिडेटाक पोवन तेंच्यांनी वोटींग करचो ही पार्टी आनी सपोर्ट करचो एका. कितें मेन इश्यूज कितें दिवाराचे? हांगा मेन इश्यूज म्हणल्यार जायते आहा. पयलें म्हणल्यार गार्बेज आहा, जावं आमचे फेरी पॉयंट्स आसा ज्यो आजून पर्यंत आदल्योच आहा. मागीर जावं हजान लँड आहा, तितूनय खूब डेवलपमेंट आयज पळय जाल्यार सगळे कडेन बुडयलां. जे एक्चुली आमी सगळे आदले पुर्वज आमचे रोयताले ते आयज सगळीं शेतां वेतां बुडला. सो तेजेरूय आमचे जो आमचो MLA जावपाचो हाज्या फुडें ताणें चिंतचें हेजेर. बांद बीन बांदचें म्हणटा. म्हणल्यार बांद खूब कडेन मोडला. हांगा रोकलाक सगळेच फुटला. वाशेर पळय जाल्यार हांगा नारवान पळय, दिवाडेन पळय, सगळे बांद फुटोन उदक भितर जाला. लोकांची शेतां पिड्यार जाला. आतां थोडे लोक म्हणटा कितें हांगा कित्याक फिशींग एक्टिविटीज जावंक जाय, हेका लागून जे तेंच्यांनी मातशें सगळे पंचायती जावं आमचो कोण MLA जावपा तेंच्यांनी चिंतचें आनी बेगीच्या बेगीन पुरोवन काडचें आनी दिवाडी सांबाळचें. हांगा समील एक असो व्यक्ती जे कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन TMC पार्टी खातीर रावला. तो एक बरो शिक्षीत ग्रॅज्युएट व्यक्ती आसा, वेल एज्युकेटेड आनी मेन म्हळ्यार तो क्लीन इमेजीचो कॅन्डिडेट आसा. ताजे कसलेच क्रिमिनल रिकॉर्ड ना. असो कॅन्डिडेट आमी जर आमच्या असेंब्लीन धाडलो जाल्यार आमचे कितेंय प्रश्न हांगचे सॉल्व जातले अशें आमकां दिसता. म्हणून आमी हांगा खूब लोक ताका सपोर्टीव आसात. आनी ही न्यू पार्टी आसा TMC कित्याक तुमी सपोर्ट करता?
TMCन येवन हांगा गोंयान हालींच आयल्या खरी, पूण एक लोकां मदीं बरी जागृताय हाडल्या. ही 2 फुलांची पळय आसा सिंबॉल ते घरान घरान पावलां, कारण तांणी येवन हांगा पयलीं आमची गृहलक्ष्मी कार्डाचे खातीर रजिस्ट्रेशन केलें आनी सगळ्यां कडल्यान बरोच ताका प्रतिसाद मेळ्ळो. तुमकां आमकां सगळे चॅनला वेल्यानी कळ्ळां की ताका खूब लोकांनी तांकां रजिस्ट्रेशन केलां. युवा शक्ती कार्ड किंवा गृहलक्ष्मी कार्ड, तशेंच आतांचे मॅनिफेस्टोन पळय जाल्यार टॅक्सी ड्रायव्हरां खातीर तांणी खूब अशें केलां, कारण कोवीड काळांत टॅक्सी ड्रायव्हरांक खूब हालत जाल्ली आनी त्या खातीर तांणी तशें प्रोविजनूय केलां. तांचो मॅनिफेस्टोय पळय रिलीज जाला, तो एकदम बरो आसा गोंया खातीर. स्पेशली बायलां खातीर अशें कितें पळयता तुमी मॅनिफेस्टो? बायलां खातीर म्हळ्यार आतां एक ही गृहलक्ष्मी जर जायत न्ही, तांचो सरकार फॉर्म जावन जाल्यार बायलांक एकदम, कारण हे म्हारगायेच्या जर तुमी पळयशात जाल्यार सिलिंडर पावला आनी बिलां खूब वाडल्या, त्या खातीर बायलांक न्ही खूब सपोर्टीव गृहलक्ष्मी कार्ड जातलें अशें आमकां दिसता.